जेजू आपल्या मायंगावाक नजरेताक पावला. सुवार्तात सांगता तशें नजरेतांत तो ल्हानवट जाल्लो. वेपार्यास म्हणले परी लुकाचे सुवार्तेंत ताच्या मिसांवाची परगटणी हांगासरस एका सिनागोगान जाता. जिविताची सुरवात आनी मिसांवाची सुरवात बरी ताळ पडटा. एके वाटेन पळयतना आयची सुवार्ता जेजूक एक ऋणात्मक वा नेगेटिव्ह प्रतिक्रिया, आनी एके वाटेन पळयल्यार आयची सुवार्ता जेजूच्या मायंगावा विशीं ताच्या मनशापणा विशीं जायत्यो गजाली कळीत करतात. जेजू खंयचो, जेजू खंय ल्हानवट जाल्लो हें आमकां सुवार्तेन कळीत जाता. लोक ताका वळखता सयत. आपल्याच गांवच्या लोकांक जेजू आपूण एक तांचे मदलो एकलो मात्र न्हय, आपूण देवान विसलेलो एक प्रवादी म्हणून तांकां कळीत करता. जेजूची सतत हांव तुमकां सांगता, खंयच्याय प्रवाद्याक आपल्याच स्वंत गांवांत मान मेळना म्हणली उतरांच जेजूच्या प्रवादी आपोवण्याक दवरलेलो आरसो. दोगां प्रवाद्यांची नांवां आनी तांचे मिसांव जेजून सुवार्तेंत विवरिलें. एलिया प्रवादी जारेप्ता प्रांताचे विधवीक पावता, तर एलिजेव प्रवादी सिरियाच्या नामानाक पावता. अशें दोगी जुदेव न्हय आसलेल्यांक पावतात. लोकान जेजू आमच्याच गांवचो म्हळ्यारी जेजू प्रवाद्याचे मिसांव आपल्या लोकां खातीर मात्र न्हय, तें सार्वत्रीक म्हणली गजाल, आनी तें मिसांव आपल्या स्वंत गांवांत उणे फळादीक म्हणलो विशय ताच्या गांवकारांक रागाक कारण जाता. ते ताका शारा भायर घालूंक वोंड व्हरतात आनी लगाड काडूंक सोदतात. देखूनच आनी एके वाटेन आपल्याच लोकान प्रवाद्यांक दिल्ली प्रतिक्रिया जेजूकी दिवच्या मुखांत्र ताणें सांगली, खंयच्याय प्रवाद्याक आपल्याच स्वंत गांवांत मान मेळना म्हणली प्रवादी उतरां खरी जातात. मात्र न्हय, जेजू प्रवादी म्हणल्या स्वताचो पुनरुच्चारी जाता. गांवकाराक ससार जावन घेवंक साध्य ना. गांवकारांनी हेरां परीस जेजूक स्विकार करून सोडवून आपणावची पडटली. गांवकारांकी ती सोडवून सलीस जावची ना. जेजू विशीं ससाराई आमचे मदें चलची ना.